राजेश धर्मदेसाई कोंकणी शिगमोत्सव कमिटीचो प्रेसिडेंट नवी दिल्लीक जाला आनी आमचे बरोबर दामो विश्वास ते आमची कमिटी मेंबर तशेंच सगळे बोर्डाचे मेंबर आमचे जवळ जवळ 250 सुमार मेंबर आसात. तातूंत काळांतरान थोडे मेंबर ना येता पूण आमचे रजिस्टर सगळे येतात 150 सुमार आसात. आमचो शिगमो हो आमी टुरिजम डिपार्टमेंटान 13 तारखेर आमगे डिक्लेअर केल्लो. तो एज ए प्रेसिडेंट ह्या नात्यान सांगता हो 13 तारखेरूच जातलो. सगळे आसा बरं तुमी 13 तारखेर जातलो. मार्चाची 13 तारखेर जातलो. तो गव्हर्मेंटान कितें दिवं न दिवं ते आमी पळोवन घेतले पूण तो 13 तारखेर जातलो. आनी एज ए प्रेसिडेंट हांव सांगता. तशेंच म्हजेर तेणी पर्सनल एलिगेशन केला की आमी एक 10-15 जाणांनी इलिगल कंस्ट्रक्शन करून तेजे उदक वेस्ट वॉटर कॅनालां सोडलें. हे तांणी पर्सनल एलिगेशन हांगा करपा न्ही. हें शिवंगेचेच कितें उलोवपाचें कारण म्हाजी पर्सनल हें खूब म्हाका वायट दिसलें तेजें. मिस्टर नांव तेजें उदेश भिकू देसाई ताणें पर्सनल एलिगेशन म्हणजे करपा न्ही. आमी जे पळय काम केलां तें आमी कायद्यान केलां आनी जे उदक भितर सोडपाचें वेस्ट वॉटर तें आमी फोर्स मारून भितर घातले. आनी अशें हो सगळ्यांकूच त्रास करता. जशें कोणी त्रासान गरीब मनशांक एक बारीक घर बांदल्या पासून तो तेगे मोडूंक सोदता. कोणी एक आपल्या खंयचें एक पसरो दुकान घायलें ताका कसलें इन्कम ना तेगेले तो मोडूंक सोदता. अशें करून हो कुंकळची लोकांक सतायता, खूब त्रास करता. आनी आपल्या बिहेवियर आपलें सामान घेवपाचें शिकलो मनीस भुरगो तर आपलें हें सामान घेवपाचें आनी ताणें आपल्याक मुखार वचपाचें. हांवें म्हणलें तो आयलें तेजें बरें चवकशेन विचार करता आनी ताणें आमकां जाता जाल्यार ताणें आमकां सपोर्ट दिवचो आनी हो कोंकणीचो शिगमो बरे तरेन 13 तारखेर मार्चाच्या मुखार व्हरता. हें म्हजें उलोवणें. ऐकून देसाय काल तेणी म्हाजेरय एक एलिगेशन केलें की हांव आनी संकेत कुंदे दोगांय बरोबर आनी 5 जाणां घेवन येयले आनी आपणाक मारपाचो अटॅक केलो म्हणून मारपाक अटेम्प्ट केलो ते. हो भुरगो 1 नंबर फोटींग ह्याच कॅबिनाक तेणी एक फ्रीडम फायटर आमचो शाबू देसाय हेका कोणी अपशब्द म्हणली म्हणून एक फटीपणा हेज्या स्वताच्या कलिगाचेर हेणी घातली आनी मिडिया रिपोर्ट्साचेर मागीर व्हेरीफाय जातकीर की तशी कांय म्हणला म्हणून तेगे स्वताली फटींगपण तो मागीर एक्सपोज जाता थोड्या दिसांनी. तेका राती न्हिदता आसतना सकाळी उठता आसतना जेवता आसतना न्हांवता आसतना युरी आलेमांव दिश्टी पडटा काय कितें. तो गांवांत कितेंय समज जालें जाल्यार तो युरी आलेमांवाचेर उलोवपाक हें सोदता. आतां तो म्हणटा कितें ही शिगम्योत्सव कमिटी भितर युरी आलेमांव इंटरफियर करता कळ्ळें. खंयच्याय कुंकळीचे मतदारान सांगचें खंयच्याय देवळान सांगचें चर्चीन सांगचें तुगेले मॉस्क आसा तेमी सांगचें वेगवेगळी संस्था आसा तेमी सांगचें खंयच्याच गजालीक युरी आलेमांवान आमदार जाल्ल्या किंवा आमदार जावचे पयलीं खंयच्या हेंचे कम्युनिटीचे हितून दखल दिल्ली आसा काय म्हणटा. युरी कितें म्हणटा ते 34 वर्सां जावन करीत आयिल्ले आसा. जेन्ना फंड मेळनाशिल्ले तेन्ना ते शिगमो करताले आनी फंड मेळपाक लागले तेन्ना तांकां कित्याक हें करया आनी म्युनिसिपालिटी आनी ही कमिटी दोनी मेळोन करया म्हणटा. समजलें. दुसरें एलिगेशन घायलें बरें हांव एक मस्ती भुरगो धरया हो संकेत कुंदे तेणी केन्ना एक मुये सुद्दां मारलो ना. तो म्हणपाक लागला आपणाक म्हणल्यार आमी दोगांय युरी बरे क्लोज कॉन्टेक्टान आसा म्हणटकीर तें हो काडलो आनी युरी टॅक करपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा. वयर एक नॅशनल हायवे एक टॉयलेट बांदतालो त्या टॉयलेटीकय युरी आलेमांव नांव पाड करपाचो प्रयत्न केल्लो. हो मेंटली स्टेबल ना. हेणी खंयच्या बरे दोतोरा कडेन वयचें आनी पळयचें बाबा राती दिसान आपणा युरी आलेमांव तकल्यांक कित्याक येता. हो आपणाली पर्सनल पब्लिसिटी करपाक सोदता युरी आलेमांव नांव घेवन. दुसरें म्हणटा तो कितें 2010 जोकी आलेमांव घर धाडलें आपूण शाळेक वयतालो हें तूं शाळेक वयता आसतना मत आसलें काय ना तें म्हाकाय खबर ना. हो 6 म्हयन्या बरें उलयता 6 म्हयने वायट उलयता कळ्ळें. ताका स्वता खबर ना बाबा आपूण कितें उलयता तो कळ्ळें. आयज तो युरीचेर एलिगेशन करता. हो आतां रोखडीच म्युनिसिपालिटी इलेक्शन येवपाक आसा. हो तिकेट सोदता काय कितें युरी कडेन कळ्ळें. आना जाल्यार हांव ताका चॅलेंज करता. तेजी लायकी समज पळोवपाक आसा जाल्यार खंयच्याय वॉर्डान बसून दाखय
तेची डेपॉझिट जप्त करतले हो पॉलिटिक्स हे तेगे बिझनस जाले आहा. जशें राजेशान सांगलें कोणाक घर मोडटा कोणाचेर कंप्लेन घालता तेंच्यान हे करता. आमी राजकारण हे आमगे बिझनस न्हू कळ्ळें. आमी हे राजकारण करता समाज सेवा करपाक लोकांक कितें बरें बेनिफीट जावचें म्हणून. पूण हेजे खातीर हो बिझनस ह्या शिगम्याचेर तेगे दोळ कितें आसा ते फंड येताय आनी ते फंड आपूण लुट्टलो काय म्हणून कळ्ळें. तेका समज कितें पयशांक गरज आसा जाल्यार ह्या कमिटी सांगचे आमी कॉन्ट्रिब्यूट करून तेका कितें पळय जी तेगे गरज आसा ती आमी दिताय. पूण आमचेर फुटींग एलिगेशन घालची न्हय. त्याच कॅबिनाक कॅमेरा आसाय कॅमेराचेर पुलिसान आतां तेणें पुलीस कंप्लेन केल्या पुलिसांनी येवन ते कॅमेरा चॅक करचे की आमी तेका मारपाचे इंटेन्शना आयिल्ले काय आमकां ते ऑफिसर आशिल्ले ते इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसले तेणी आमकां आपयल्लें कळ्ळें डिस्कशन करपाक कळ्ळें. ही फुटींगपण तेणी आमचेर घालची न्हू कळ्ळें. त्याने अलिगेशन केला की युरिन धाडलेले म्हणून तेच हांवें तुका आतां सांगलें कितें तो मेंटली अनस्टेबल आहा. तेका न्हिदतना उठतना जेवतना सदां युरी दिश्टी पडटा कळ्ळें. युरी आलेमांव ह्या 11 लाखांचेर आसा. तुमी मिडियात 11 लाखांक युरी आलेमांव 11 लाख खावंक सोदतलो. युरी आलेमांव कितले डोनेशन दिता खूब जाणां दिता कळ्ळें. ज्या कोणाक गरज आसा जो मनीस युरी आलेमांव कडेन वयता तांकां युरी आलेमांव कसोय तरी फूल नाल्यार पाकळी दिता. आनी हे 11 लाख खावपाची इंटेन्शन युरी आलेमांव आसतलो. हे बारीक पयशे खावपाची फक्त हेगेल्याच तकल्यान आसा कळ्ळें. आनी कांय ना. हांव सांगता हे आमी पयशे आमी एक कितें बरें कुंकळ्ळेचें नांव खंय तरी गोंयांत ट्युरिजमांत की आमी एक बरें परेड करून हे करपाची आमगेली इच्छा आसा म्हणून आमी फुडें सरले आसा. थंय लोकांक बसपाचो अरेंजमेंट आसतलो. त्या सायडीन जागो पळोवन कसो रिफ्रेशमेंटाचोय बी अरेंजमेंट आमी करतले. तशेंच आमी म्युनिसिपालिटीक आनीक ट्राफीक सेलाक कित्याक ट्राफीक डायवर्जन करचे पडटले तांकांय लेटर घेवन तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवन की कशी ट्राफीक आडोवपाचें. व्हडली गाडी थोडी टायमा खातीर 4 वरां खातीर कशी थंय दवरपाच्यो आनीक बारीक जे ट्राफीक आसा जे काणकोण वचपाचें आसा हे ते कशी डायवर्ट करपाचें तेजेरूय आमी हे करून बसून कित्याक आतां पळय तेमी परमिशन दिवपाक जाय एनओसी दिवपाक जाय आनीक मागीर हें सगळें डिस्कशन जातलें. हो आमचो विचार आसा.